बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव भी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो प्रत्येक जावन काजारी जोड्यानो जेजून कालवार पर्वताचेर वाळयल्ल्या एका रक्ताच्या तेमा मरेपात जर तर सगळ्या संवसाराक साल्वासांव पावो जाला जाल्यार तोसो सक्रामेंत तोसो संभ्रम आज आमी हांगा करतना सगळ्या संवसारांतल्या काजारी जोड्यांक हे एक मीस कितें करूंक सकात म्हणलें आमी चिंतूंक समय जावचें ना. इतले मोतीन दवरून आमच्या मोतीन कोण सगळीं काजारी जोडी आसात तांचे पासत हे मीस आमी भेटोवन दिवया. हे मीस पावो ते परी भेटोवंक आमचें उणेपण अस्कतकाय वळखून घेवन सांगाता म्हणया चिंतून सकास सांगाता. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागेवो सदांच अंकवार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी आज मान दितां आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिनवासतां. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन ददोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आनी आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली आनी संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां फावय म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. तोबिताच्या पुस्तकांतले वाचप. चेडवाच्या बापायन आनी आवयन न्हिदच्या कुडांतली भायर सरून दार बंद केलें तेन्ना तोबियास आंतुळना वयलो उठलो आनी ताणें आपले पोतिनेक म्हणलें, मुजे भयणी उठ. सर्वेस्पोरान आमची काकूट करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया. ती उठली आनी तांणी आपणाक राखोन लाभचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केलें.
तोबियास अशें प्रार्थन करूंक लागलो. सरेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुझे नाव सदैव ससनाच्या ससनाक. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक. तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमोक आनी आदार दिवंक तुवें येवेक रचली. ह्या दोगांतावन मनशाकोडू उपजालें. तुवें म्हणलें, मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्हय, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया. सरेस्परा, कुडीचे ओंदोणेक लागून हांव तिका म्हजी पोतीन करून घेना. बागार प्रामाणीक काळजान हांव हें करता. म्हजी आनी तिची काकुळट कर, आनी आमी आमची उताय प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जियोशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हणलें, आमेन, आमेन. उपरांत तीं ते रातीक न्हिदूंक गेलीं. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परान आपली सोडवून कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवून कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्या तुवें चित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जै ताणें आपणायला. सर्वेस्परान आपली सोडवून कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवून कळीत केल्या. जनंगा हुजीर आपली नीत ताणें उघडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका असल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्वेस्परान आपली सोडवून कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवून कळीत केल्या. Alleluia, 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 Alleluia. हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत म्हणटा सोमी. मुजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें तें सकड तांणी कर्ण जातस गलिलेयांतल्या आपल्या नजरेत शहराक तीं फाटीं आयलीं. भुरगो वाडोवन येता घटमूट जायत आयलो आनी जानवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली.
दोनूच वळी परत एक पोटी वाचता. सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें तें सकड तांणी कर्ण जातस गलिलेयांतल्या आपल्या नजरेत शहराक ती फाटीं आयली. भुरगो वाडोवन येता घटमोट जायत आयलो आनी जानवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचे उतर हे. सर्व काजारी जोड्यांक तुमच्या लग्नाचे शुभाशय पाठयता. मोगाच्यानो कितें आज आमी खंयच्या संगतीचेर नियाळ करचो. आमकां उडासाक दवरूंक एक थीम म्हूण जायचें. हात धरल्ल्याक सोडी नाका, सोडचे बरी करिनाका. हात धरल्ल्याक सोडी नाका, सोडचे बरी करिनाका. एकच वाक्य हें. हाका फुल स्टॉप ना. मोदें मोदें कोमा माते घालीचे. मोगाच्यानो एका कुटुंबा लागीं अशें उलयता आसतना अशें तांणी वांटून घेतलें. तिका कसल्या एका गरजेच्या कामान एक थोड्या दिसां खातीर वचोंक आसलें आनी तिणें थोडे दीस ना म्हणून पुरा रांदा पाणी करून विविध बॉक्सांनी घालून फ्रिजरान पुरा घालून दवरला न्हवऱ्याक. आनी कितल्या दिसांक जाय तितल्या दिसांक तें रेडी आसा. ताणें उण करचें आनी खावचें. आनी तो तिका सोडूंक आयिल्ल्या वेळाचेर इने म्हळें खंय, हांव घरा आसतना तुका थोडे पटी पुरपुरतां, जोर करतां, थोडे पटी शर्मावय दितां तुका. आनी आतां थोडे दीस हांव ना. आतां संतोशान रावाचें तुवें. वेळा वेळार उण करन तें खायचें, पोटाक उणें करनाका. ताचें तोंड ल्हान जालें खंय आनी तो म्हणलो खंय, म्हाका जेवंक नाका म्हणलो खंय. मागीर कालें जाय तुका, म्हाका तूं जाय. व्हेरी इमोशनल मुमेंट. म्हाका जेवंक नाका, म्हाका तूं जाय. ऑफकोर्स तिका वचोंक आसलें. ती वचोन मागीर फाटीं आयली. थोड्या दिसां उपरांत फाटीं पावली. ह्या सप्त्यांत एक ल्हानशी डॉक्युमेंटरी हांवें पळयली. मस्तूत लोक जानवाय हेरां कडेन वांटून घेता. थोडे पटीन तें काल्पनीक जावन आसा पूण तातूंत मस्तुली सांव आसा. एक स्त्री मध्यम प्रायाची वचून बेल मारते आसा. भितर तावन बागील उक्तें केलें. उक्तें करतना म्हणाली, पुतान भायर घालां. देखून तो बागील काडलो. मनीस तरणाटो मनीस म्हणालो, माय हें तुजेंच घर, ये भितर ये. आनी मागीर तो संतोशान हिका कानून भितर गेलो. ती हॉलांत आसली. ताणें रुमा भितर वचून व्हंकले कडेन म्हणा लागलो, मम्मी आयल्या. व्हंकलेन ती सोपाचेर बसल्या. व्हडलो एक शर्माव काडलो. ताणें म्हळें, पुतान भायर घालांकय, मम्मी आयल्या. तितल्यांत म्हणलो, एकल्यान भायर घाला म्हूण आनी एकल्याच्या गोमट्या कळचें न्ही. हांगा एकच रूम आसचें, बेडरूम. आमी खंय न्हिदचें, तिणें खंय न्हिदचें. तुका सांगूंक कस जाल्यार हांव वचोन सांगता तिका. ती भायर हॉलांत रावन बागला कडेन आयकता हें पुरा. ती भायर आयली. भायर येवन पळयतना ती चित्तावय. ती चित्तावय एकदम शर्मेली, चाप्पे जाली. मम्मी मम्मी म्हणाली. आनी आतां त्या वेळार त्या आवयन सांगची ती उतरां मोगाच्यानो. कितें गी हांवेंच भुरग्यांक वाडयल्ली रीत काय सूख जाली कोण ना, हांवें आनी म्हज्या न्हवऱ्यान. नाल्यार चेडूय तो सत्त जालो, चेडूय तशेंत जालें म्हूण सांगून दोन दुखां गळोवन चलतेस रावली. एक तर भारी एक इमोशनल सिट्युएशन मोगाच्यानो. तिचीं उतरां, हांवें आनी म्हज्या न्हवऱ्यान भुरग्यांक वाडयल्ल्यांत कांय सूख जाली आसतली, पुती तो सत्त जालो, दुय तशेंच जालें. मोगाच्यानो काजारी जोड्या विशांत आमी आज थोडो नियाळ करता आसतना हातूंत दोन भाग आसात. एक भाग काजारी जोड्या पासतूच आनी दुसरो भाग काजार काली काजार नांवा खातीर न्ही, ताच्या फाटल्यान एक कुटुंबा जिवीत आसा. हें आमी आज इल्ल्या मोठ्यान नियाळ करूंक प्रयत्न करया. काजारी जिविताचो ह्या काजारी जोड्याचो उद्देश फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट
काजार म्हणटा आसतना हें कमिटमेंट काजार मात न्ही जावं दी व्हड या फायनल प्रोफेशन हर एक ती बसोवणी एक कमिटमेंट मनशान एक फुडें दिल्ली भास पाळूंक आसा म्हणटा आसतना एकामेकाचें बरेंपण हें पवित्र सभेची शिकोवणी एकामेकाचें बरेंपण आनी दुसरें भुरग्यांचें जनन देव भुरग्यांचें देणें दिता जाल्यार भुरग्यांचो जल्म आनी त्या भुरग्यांक जबाबदारेन वाडोवची जबाबदारी त्या जबाबदारेंत आवयन आनी बापायन बेजबाबदार जावंक जायना हें समजोवन घेवचें म्हणटा आसतना पयल्यान पयलें एकामेकाचें बरेंपण म्हणटा आसतना हाका पुराक जावन आयचें पयलें वाचप ती तोबीत 8वो अध्याय ओळ 4 तावन 8 पर्यंत हांतुळना वयली उठली मोगाच्यानो लग्नाचो पयलो दीस सांजेचो वेळ आसतलो आनी उपरांत पळयात ते सोबत 10 संगती त्या मोठव्या वासपांत उल्लेख केल्यात काकळूत देवान करचे खातीर आनी देवान राखचे खातीर जर तर सर्वेस्पोर देव घर बांदिना जाल्यार बांदप्यान कितलें बांदल्यारय फायदो ना राखवाल्यान कितलें राखल्यारय कांय फायदो जावचो ना किर्तन 127 सोबत पळया देवान काकळूत करचे खातीर आनी देवान राखचे खातीर काकळूत मागया आनी दोगांय जाणांनी मागणें केलें विनंती केली कथें विनंती केली सर्वेस्पोरा आमच्या पुर्वजांच्या देवा तूं सदेव हाचो अर्थ देवा तुवें आमकां रचलाय ह्या हंताक तुवें आमकां हाडलाय लग्ना जिवितांत तुवें आमकां भितर हाडलाय 2 कुटुंबांत 2 मनशांक एक तुवें केलाय जाल्यार देवा तूं सदेव आनी उपरांत सगळीं चरित्रां उडासां काडटात आदांक तुवें रचलें ताका सांगातीन येवेक तुवें दिलें मनशान एक सुरें आसचें बरें न्हय म्हूण तुवें थारायलें आतां हांगासर वळ पळया कुडीचे वंदोवणेक न्हय नॉट फॉर लस्ट बट आउट ऑफ लव इफ द मॅरेज इज ओनली फॉर लस्ट इट विल नॉट लास्ट हें समजून घेवया काली बायले संगती पळोवन जर तर लग्न जाल्यार काजार सड तें बाळवणा कुडीचे वंदोवणेक न्हय बगार प्रमाणीक काळजान पुरा पळयत पुस्तकाचें उतरां आनी उपरांत म्हणटात तें आमची उतर प्राय पर्यंत 2 संगत्यात परतोनी संतोषान आनी सांगाता काली सांगाता म्हणून सांगोना संतोषान आसा जाय कित्याक म्हळ्यार देव हर एका मनशान संतोषान आसा जाय म्हूण आशा येता एका याजकांनी संतोष बरीत आसा जाय बेजार येना सोंग नजो लग्न जाल्ल्यानी जावं दी दादलो या स्त्री तांणी संतोषान आसा जाय एक टिचर जाल्यार तिणें संतोषान आसा जाय एक सिस्टर जाल्यार तिणें संतोषान आसा जाय कोणेंच बेजारा येन तोंड लांब करन दुखां गळोवंक सोडूंक नजो कोणाक रडोवंक करूं नजो आमी हेरांच्या संतोशा कारण जाय हें उडास दवरूंक आसा आनी उपरांत ती म्हणटात दोगांय जाणां आमेन आमेन कितें आमी मागलें देवा हें जावं दी म्हूण सांगून दोगांय न्हिदोंक गेलीं हें हर एका व्हंकले न्हवऱ्यान तुमी हांगासर आसच्या सर जोड्यांनी आनी आयच्या दिसा कोण टीव्हीचेर जावं दी विविध माध्यमांनी आज नियाळ करतात तांणी मतीन दवरचें आतां ताचे उपरांत काजार जाल्ल्यांक एक जबाबदारी आसा काजार नांवा खातीर काजार न्हय न्ही काजार उपरांत बाकीच्यो जबाबदारी आसात कितें तें लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयलें 2 अध्याय ओळ 30 आनी 9 आनी 40 लूक चॅप्टर 2 2nd chapter verse 39 and 40 दोनूच वळी सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार कोरूंक आसलें तें सगळें तांणी करून जातच तांच्या घरा फाटीं गेलीं म्हळ्यार देवाळान तांकां एक जबाबदारी आसली तांच्या भुरग्यांतय ती तांणी केली आनी उपरांतली जबाबदारी तांणी घरा गेल्या मागीर घरा करूंक आसा आनी कितें तें केल्ले वरवीं कितें जालें गी म्हणलें तें सांगलां चिरको घटमूट जालो कुडीन वाडलो वाडा जाय हर एका आवय बापायची ड्युटी मोगाचें न्हू भुरग्यांक एक बरें खाण दिवंक आसा तांची वाडावळ जाय त्या प्रायर तें कितें मेळोवंक आसा कुडीचें खाण मेळोवंक जाय दुसरें चिरको जानवायेन भरलो जानवाय देवातावन येवची वडिलांनो तुमच्या भुरग्यांक खाली संवसाराची जानवाय पावना देवातावन येवची जानवाय भुरग्याक मेळोवंक जाय आनी तिसरें देवाची मजत ह्या चिरक्याचेर आसा जाय हें आवय बापायचें काम हें कुडीन आमची भुरगीं घटमूट जाय देवाच्या कुरपेन ती वाडा जाय आनी देवाची मजत भुरग्यांचेर आसा जाय नाजाल्यार तें पळय तेणें आवयन कितें म्हळें आमी आमच्या भुरग्यांक वाडोवच्यान कांय सुकोवन पडल्या गे
आमचे तावन कांय सूख जाली आसतली म्हूण सांगून त्या वेळार सांगल्यार वेळ उतरता न्ही मोगाच्या न्हू हें सगळें पवित्र पुस्तकाची उतरां आमी आसल्या प्रमाणे काणगोंक आसात हर एकल्यानी ती कोणेंच बदलूंक जायना ताचो नियाळ दिसपडतें आमी करूंक जाय आनी म्हणटा आसतना कितें ह्या कुटुंबा जिवितांत तें कुटां म्हणल्या शब्दाचेर म्हजें एक ल्हान चिंता कुटां म्हणल्या शब्दांत 3 अक्षरां आसात पयलें अक्षर आसा कू म्हळ्यार कितें कुमो करी जाय व्हंकलेन न्हवऱ्यान व्हंकलेक कुमो करी जाय एकल्याकच काम कर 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 मरोंक सोडचें न्हय मोगाच्यान उडास दवरा घर चलोवचें दोगांयचें काम एकल्याचें न्हय कोणें सांगलां हें एकल्यान मात्र घरांत काम करीचें म्हणून कोणें सांगूंक ना न्हवऱ्यान कितलें तांगता सांजेर कामांतून आयलो जावंक पुरो इल्लोसो वेळ कितें करूंक आसा तुर्तान केलें आयताराचो दीस आसा कुमो करूंक जाय आदार दिवंक जाय हाताक हात दिवन घरचीं कामांय करूंक आसात दुसरें टी स्टँड्स फॉर टायम दिवंक आसा तरेपणी जेवंकूच नाका मनशांक एकामेकाच्या सांगातपणान क्वालिटेटीव टायम म्हणटात एक बरो वेळ एकामेकाच्या सांगातपणान करसूंक आसा फॅमिली टायम म्हणटात एका कुटुंबान पळयलें हांवें सांजेर तांचो 1 घंट्याचो वेळ फॅमिली टायम म्हाका भागी म्हूण भोगलें त्या वेळार तांचे न्ही त्या वेळार तांगे आसल्या वेळाचेर एक बरें करून बसलीं कोणाच्यो खबरो नात बसलीं इल्लो सूप आनी पुरो केलो तांणी बसलीं हांसलीं उलयलीं ताचे उपरांत मागणें सुरू जालें 2 कांतारां पुरां म्हळीं आंबोरी जाली तेरसालो हें थायराय फॅमिली टायम ताचे उपरांत सगळें जालें मागीर जेवणाक बसलीं वो टायम फॅमिली टायम न्हवऱ्यान एक विंगड जेवचें व्हंकलेन एक विंगड जेवचें ना तशें जायना दनपारां जावंक पुरो कामा नेमती जायना आनी सांजेरी जेवणाक एक वेळ म्हूण नाकाय जेवण 11 वरार 12 वरार ना सांजेचें जेवण एक 7 वरार आंबोरी तेरसा जाल्यार एक 8 वरार जेवण जेवल्या उपरांत एक 2 घंटे म्हणी बोवाचें खंय बसाचें खंय उलयचें खंय जेवण जावन तें काल आमच्या मालगड्यांच्या बस उतरांनी सांगचे पोट घट्ट कर न्हिदलें जाल्यार जिराणा मनशाक भलायकी पाड जाता जेवल्या उपरांत एक 2 घंट्याचो वेळ म्हणी जाय खंय जेवणाच्या आनी न्हिदच्या मोदें देखून 10:30 11:30 जेवन मागीर खंय बसूंक वेळा मागीर जेवतनांत न्हीद येता न्हिदोन जालें तशें जायना हो टायम म्हणटा आसतना क्वालिटेटीव टायम आनी तिसरें म्हळ्यार मनशापण मोगाच्यान कुटुंबांत मनशापण जाय न्ही आसाचें इल्ले जोक्स आनी पुरा जायचे बरी सिरियस जाल्यार काल्या खातीर सड्ड सिरियस जावचें कुटुंबांत कांय गरज ना ताची मोगाच्यान उडास दवरा एक वाक्य उडास दवरा कोण आतां आमी हांगा आसा आमचे पैकी कोणा एकल्याक पयलें वचोंक आसा तुमचे पैकी व्हंकले न्हवऱ्या मोदें एकल्याक पयलें वचोंक आसा हें सत्नें मागीर त्या दिसा मागीर एक पोटी दोळे उक्ते करणे निमाणें एक शब्द उलयणे आल्या उलयतना कित्याक उलोवनाय त्या दिसा जाल्यार रडचें एक पोटी दोळे उक्ते कर तुवें त्या दिसा दोळे उक्ते जायनात ते परमनंट बंद मागीर आज एक शब्द उलयणे काय उलोवचें उस्वास गेला आनी उलोवचें उलोवंक जायना मोगाच्यान देखो नो कौन सी रात आखरी होगी कौन सी बात आखरी होगी कौन सी मुलाकात आखरी होगी ये कोई नहीं बोल सकता है कुंची रात आमची निमाणे कुंच्या घडी आमी मेळिल्ल्या निमाणे कुंचे आमचें उलोवणें उलयलें निमाणे हें कोणें सांगयत कांय गॅरंटी आसा कांय ना देखून मनशापण मोगाच्यान ह्यो 3 संगती एकामेकाक कुमो करचें एकामेका इल्लो सांगातपणांत वेळ करचो एकामेका इल्लें मनशापण दाखोवचें तातूंत कुटाम संपूर्ण जालें हें ना जाल्यार कुटाम ना तांच्या खंयचो एक शब्द काडा गी कुटाम जायना जावंक साध्ययना ताचो अर्थ आमी करना म्हूण न्ही आमी करता पूण ह्या आयच्या दिसा उपरांत देवान आमकां असले एक भाग फावो केला कार्मेलीत पाद्र्या पामरीपात आज तांणी एक काजारी जोड्या पासत एक दीस म्हूण दवर असलो एक नियाळ करूंक एक अवकाश करून दिला म्हाकाय एक अवकाश जालो तुमच्या सांगाता बसून नियाळ करूंक म्हाकाय तुमचें तोंड पळोवंक मेळ्ळें तुमकांय म्हजें तोंड मेळ्ळें एक संबंद जालो आमचे पैकी एकल्याक पयलें वचोंक खंडीत हातूंत दुबाव कांय ना हातूंत दुबावोंक ना आनी मोरान पावल्या उपरांत मागीर दोळे उक्ते कर एक शब्द उलय आशें येता तुजें उतार आयकोंक म्हणची गरज ना जाय जाल्यार पुरा पयलें उलोवन जालां लास्टाक काय उरो नजो उलोवंक तितून म्हणसरी उलयचें
मोगाच्यानो हे उडास आमी दवरचें म्हणटा आसतना आनी हे दोन संगती उडास दवरया. संपत्ती आमच्या कुटुंबांत जाय, ग्रेस्त काय सगळ्यांच्या कुटुंबांत जाय, इल्ले पयशे भांगार सकट जाय ही संपत्ती. पूण संपत्ती मात्र आमी भुरग्यांक सोडून गेल्यार ती खावन मूग दितलीं, या खावन भोंवतलीं, या खावन विसरतलीं. खाली संपत्ती पावना, संस्कार जाय, संस्कृती म्हणटात. भुरग्यांक संपत्ती मात्र न्ही, संस्कृती दिया, संस्कार दिया. संस्कार म्हळ्यार कितें? वॅल्यूज म्हणटा आमी, माऊल्या. एकामेकाक मान मर्याद दिवचें, एकामेकाक गौरव दिवचें. ही केदाळाय मुग्धना ती शाश्वत. एकामेकाक जबाबदारी खानगोवची, खालतेपण, संबंध, उपकारी मोण, ह्या संगतीक संस्कार म्हणटात. हे जर तर आमी दिना जाल्यार काल एका माणेस्ता लागीं सांजेर माणेस मालगडो माणेस अशेंत आमच्यात इगरीच्या कॅम्पाउंडा भितर एक उलोवंक एक अवकाश मेळ्ळो. उलयता म्हणालो, थोडे पटी म्हणालो. उलयतना कसो आसा बाबा? बरो आसा. घरा कशान? आसतली. तूं कसो आसा? बरो आसा. घरा कशी आहात बाबा? आसतली घरची. ताचो अर्थ इज इनडिफरंट म्हणटात ताका. आसतली. कोणी म्हळ्यार परकी म्हणल्यार बरी. तशें जायना, तशें जायना मोगाच्यानो. देखून संस्कार आमच्या भुरग्यांक आमी आमचें कुटाम उराजे जाल्यार संस्कार आमी दी जाय. म्हणटाना थोडे पटी थोडे संगती आसात, सोडचे बरी करनाका म्हण सांगून तें सेकंड वाक्य न्ही गी ताच्या फाटल्यान. देखून स्त्रियेन जावंक बरो आळसाई, एकदम कर्स, मागीर इरिटेशन करचें, उपाद्र दिवचें, जबाबदारी ना, कशें कुटाम मुखारेचें? मनशाक हे पुरो म्हूण जाता न्ही, मनशाक पुरो जाता. दादलेय तशेंच जावंक पुरो एकदम इश्ट भोंवचेंत, भोंवचें म्हळ्यार भोंवचें, घराच्या बागलार ना इश्ट म्हणून. तशेंत केल्यार जाताय. लेका व्हरतो कर्स करचो, कांय एक प्लॅनिंग ना, कशें कुटाम मुखारेचें? वचना. देखून तो कांय जाणांनी देखून व्हंकल आनी न्हवरो बिजाकऱ्या आहले बरी. बिजाकऱ्या दोन बागा आहात न्ही, ते दोनी सोमारल्यार मात्र त्या दोनांयकी स्क्रू लागल्यार मात, नाल्यार बागील सकयल पडटा. एक दारवंदाच्या कुशीक पडटा, नाल्यार बागलाच्या कुशीक पडटा. ताका सकडी 3 या 4 स्क्रू आहात, करेक्ट टायट जायचे. बिजाकरें एकतल्याक लागाचे. त्या बागलाचे वजन पळोवन 4 की 5 की बिजाकरी घालीचे. मागीर पळया ह्या बागलांक कितली घाल्यान म्हणून ताका तांणी स्पेशल दुसऱ्या टायपार घाल्यान, नाल्यार खंयच्या घाला पडटी. मोगाच्यानो हे उडास दवरी जाय. हे आमी उडास दवरूंक आसा. म्हणटा आसतना लेका व्हरतो परत एक फाटीं येवया. आमी फाटीं येवया. काजारी जोडें लेका व्हरतो कर्स करन हात उलपावचे न्ही, हात उलपावचे न्ही. आनी दुसरें कोणी आमकां पावतली म्हूण सांगून पातयेवन रावचें न्ही. देखून म्हणटात गळोवन खावच्या वेळार, बसोन केल्यार, बसोन खावच्या वेळार भीक मागोवन खायचे पडात. एक काळ येतलो, एक 60 जाताना मागीर कोणी थोडे पडेन काम दिना, थोडे पडेन दिल्यार थोडे पडेन काम करूंक जायना. हें उडास दवरा. देखून सुरू थावन तो खासदार जाल्यार दीस आतावन व्हंकलेच्या नांवार एक म्हयन्याक एक 2000, न्हवऱ्याच्या नांवार 2000 म्हणटा घालना काय तुमी? घालून दवरलें खंयचें घालें तितलें घाल्यारच काय मुकल्या 30 वर्सां जाताना कांय इल्लेशें जायत. देखून ह्यो संगती पुरा आमच्या दिसपट्ट्या जिणेक गरज पडच्यो. कोणायच्या मुखार भुरग्यांनी पळोवचें, भुरग्यांचें हक्क तें, भुरग्यांची जबाबदारी. पूण आमी हेरां मुखार हात उदारे करूंक जावं नजो. आमचो गौरव आमी सांबाळना काय? देखून खासदार जाल्ल्या दिसा आतां कोणें घालून ना आसता घालून सुरू करा. इल्लेशें खालें म्हणी कर, इल्लेशें म्हणी एक 60 जाताना तुमच्या पयशांत कांय म्हणलेशें इंट्रस्ट येना काय? कांय इल्लेशें भांगार गी खालें म्हणी आसा जेस्त न्ही गी, खंयच्याय रुपांनी जावं बरो. गरज पडल्या फाल्यां विकलें, विकून संतोशान आसा जाय. तुमकां कांय कर्स आसा कित्याक म्हळ्यार एक पटी प्राय जाताना लायफांत व्हडलें थ्रिल्ल ना खंय, पूण बिल्लां आनी पिल्सां आसतात खंय. बिल्लां आनी पिल्लां, पिल्लां म्हळ्यार गुडयो तीं आसात. आस्पत्रेक गेल्यार बिल्ले नाय, बिल्लांय आसात, पिल्लांय आसात. थ्रिल्ल व्हडलें ना जावंक बरो. देखून हें समजोवन घेवचें. काजारी जोड्या न्हू उडास दवरा, इतलें पळोवचें उडास दवरता आसतना. देखून हर एका आवयचें आनी बापायचें काम आसा. भुरग्यांक जल्म दिलो पावना, त्या भुरग्यांक जबाबदारेची व्यक्ती आमी करूंक आसा. हे आमी उडास दवरचें मोगाचें न्हू. बरीं मावल्यां आमी तांकां दिवचीं. हात धरिल्ल्याक सोडिनाका, सोडचें बरी करनाका. थोडे पटी बेजार जाल्यां, थोड्या कुटुंबा कडेन उलयतना कळटा न्हवऱ्यान एक बेजार केला,
या होकलेन बेजार केला मागीर काल करचें कोणाची सूख म्हूण सांगूंक जायना तशें जाता थोडे पटी देखून याद दोनी देखून परत येवया आमी त्या न्हवऱ्यान म्हणलें बरी म्हाका कांय नाका म्हाका जेवंक नाका म्हाका तूं जाय म्हूण सांगून न्हवऱ्यांनी म्हणा जाय व्हंकलेनी म्हणा जाय म्हाका भांगार नाका बा म्हाका खापाड नाका कांय नाका म्हाका तूं जाय संतोष न्ही गे देखून एकदां म्हाका तें हाड कानांतलें हाडूं नाय गळ्यांतलें हाडूं नाय बड्डे केक हाडूं नाय थोडे पटी बड्डे दिसा एक वीश उडास उरना थोडे पटी बड्डेक एक वीश करूं ना म्हूण सांगून लंका पटना उजो पेटयल्लो आसा बड्डेक एक खाणांत भांगाराचें हाडूं नाय ताणें हाडलां व्हडली चेन घाल्या तुवें हाड नाय अरे बाबा हाच्या सांबाळांत हाडूंक जावना देखून म्हाका भांगार नाका म्हाका कापाड नाका म्हाका केक नाका बा तूं जाय म्हाका म्हूण सांगून व्हंकलेन म्हळें जाल्यार न्हवऱ्याक 4 भुजां जातीर वय तें सोड न्हू सदां न्ही एंत सांगल्यार म्हाका बनारस कापाड जाय म्हाका कांचीपुरां कापाड जाय सदां न्ही उपाद्र दिल्यार जायना मोगाचें न्हू देखून सोडचें बरी कर नाकात हें उडास दवरचें जबाबदारेची आवय बापय जावया आनी माने एक वाक्य आनी तुमी तुमचें लग्ना जिवीत संतोशाचें समाधानाचें जावंक आशेता जाल्यार केन्ना तुमकां अवकाश मेळटा मोगाचें न्हू एक म्हयन्याक एक पोटी म्हणी कोणें तुमकां काजाराक आपयलां जाल्यार मिसाक वसा तुमच्यो आंगोण्यो नव्यान करा ती बास्तिताना तुमचे आनी न्हवरो एक कोणशांतय वकालतेनी सांगाता बसा तुमी प्राय जाल्यार व्हडणी सांगाता बसा हाताक हात धरून ती हात धरतना तुमी एक हात धराणे वय तुमच्यो पासो नव्यान करा त्या दिसा तुमकां देवाचें उतर आयकूंक मेळटा कांय एक त्या शर्मावंत एक 2 वाक्यां मेळटले आयकाया पोलाक वचना जाल्यार व्हडणी तेंत कांय दिवन गेल्यार व्हडणी मागीर वेळ ना बा मिसाक आयली संतोश पावोंक आत ती मस्त पटी हॉलाक मात्र येवचें इगर्जे ज्ञानान हे तुमच्या बऱ्यापणा पासत आनी तांच्याय बऱ्यापणा पासत तुमचे पासत मागोंक आनी त्या जोड्या पासत मागोंक इगर्जेकत येवन एक मिसाक येवन गेल्यार व्हडणी मागीर वेळ मेळ्ळ्यार जेवा या कालें करा दुसरी गजाल ती पूण हें तुमच्यो आंगोण्यो नव्यान करूंक हें एक उडास दवरा वर्सांत एक थोडे पोटी म्हणी मेळोन तुमकां तुमीच बरें करून घेया एक घडी भर मावन रावया मोगळा जेजू सक्कड काजारी जोड्या पासून आमी मागता ह्या पवित्र येवकारिस्ताचो फळ सक्कड काजारी जोड्यांक मेळोन दी म्हूण मागता आमेन. भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनात आनी मैमेत मानून घेऊ.
जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या नांवान आमी मागतां तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां, तर ताच्या नांवान आमी भेटयतां ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागतां तुझ्या पुता जेजूचें नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुझ्या अनंत सोबता वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं औंकवार मोरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मोरण सोंसलें आनी मोरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायतां. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवे येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मोरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेसपोरी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकाचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासा करा. बावार्तासो गुट परगटुया. Jesu, तुझे वर आम्ही समर्पता. तुझे पुनर्जीवन होणारी बदलता. तुझ्या येण्या आम्ही बापा, जेजूच्या मोरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवास दितां आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. ओंकार मोरये देवाचे माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदोता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्यानो आज आमी थोडो नियाळ केलो. हो नियाळ इतल्यार रावोंक नसो. हाचो फळ निरंतरी आमच्या जिणेंत मेळोंक जाय. एक विनंती करता जाता तितलें प्रयत्न करन आयताराचें एक मिसापरास एक 15 मिनटां पयलें तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक सांगाता आपूण हाडा बसा इगर्जेन इल्लो वेळ मागा सांगाता. नाल्यार थोडे फावटी काल जाता निमोणे कडेन धांवन धांवन आयल्या वय पयस आसता धांवन आयल्या राठावळी मुसतात तक्षणा कांतार म्हळें मिसान बागे तयाराय जायचे एक स्टिम्युलेशन म्हणटात. मिसा पयलें जावं दी घरा सांजेर तेर सामोरी करच्या प्रास पयलें थोडो वेळ मावून जावन सगळी राठावळ देगेक दवरून इल्ली तयाराय कर न्ही एक तेर सांबोरी 2 कांतारां म्हळीं जाल्यार भारी आपुरबाय जायत. ही एक जाता जाल्यार एक प्रयत्न करा. तसली कृपा मागोवन सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाळ तुमचे सोवें आसूं. तुमच्या सोवें आसूं. मानान आनी गौरवान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ जेजू ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुमेस्त सुभागी. पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
स्वागत जेजू तुका दुर्गोड काळजान म्हज्या दितून ससाय म्हाका जियेक सावें तुज्या स्वागत जेजू तुका दुर्गोड काळजान म्हज्या दितून ससाय म्हाका जियेक सावें तुज्या प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें. हें तुज्या मोगाचे येवजणे पासून वो दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवान आटापलेली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाकणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता. तुज्या पुता जेजूचें नांव वी. आमेन. दयेकन बसात.
ऑक्टोबरांत हांगासर जावंक आसच्या रतिरेंचो विवर ऑक्टोबराचे 16 तारीख येवंचो आयतार सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां म्हणसर हांगासर युवा जाणां खातीर आमी एका दिसाची रतीर आसा केल्या. ही रतीर फादर रॉवेलांनी सांगाती चलोवन व्हरतले. ऑक्टोबराची 23 तावन 26 म्हणसर ह्या इगर्जेच्या वाठारांत 4 दिसांची रतीर आसा केल्या. ही रतीर चलोवन व्हरतात बाप नोएल मास्करेनस आनी ब्रदर प्रकाश बँड्रा. गेल्या त्या वर्सा ह्या रितीरेक जायतो लोक हजर आसलो. ह्या वर्साय त्या समापान हजर आसतलो म्हणून आमी पात येता आनी जायती तयाराय आनी जायते अरेंजमेंट पुरो जावंक आसा. आमी तुमचो सांगातपण तुमची मागणी आनी तुमची आर्थीक ससाय आमी मागता. जर तर कोणाक तुमचे उदारमण दाखोवंक आसा तर आमच्या ऑफिसाक तुमी भेट करची. ऑक्टोबराची 30 तारीख ऑक्टोबराचो निमाणो आयतार सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत हांगासर एका दिसाची कन्नडा भाशेंत रतीर आसतली. ही रतीर चलोवन व्हरतात ब्रदर जोसेफ पोट्टा तावन. ह्या तिनी रतीरेक तुमकां सर्वांक मोगाचें आपोवण दिता. सोम्याचो कृपा आमी मागून घेवया आनी ताज्या भिरांती देव भिरांतीन आमी वाडया आनी आमचें कुटाम बांदून हाडया. आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्ले आमचे याजाक जावन आसात बाप क्लिफर्ड फर्नांडीस कोरडेल फिरगजीचे विगार. हांज हांगासर येवन सर्व काजारी जोड्यां खातीर भोव वर्त्या रितीन शिकवण तांणी दिल्या आनी तशेंच आयच्या मिसा वेळार सर्व काजारी जोड्यां खातीर तांणी मागलां. फादर तुमकां देव बरें करूं. तुमचे सांगातपण सदांच आमचे सांगात आहे. आज उंडो आनी पिवन दान दिल्ली. हांव नांव वापयतना हांगासर आसता तर तुमी मुखार येवचें आनी आमच्या प्रधान याजकात हांव मान स्विकार करचो. रजनी नोरोना वो मंजूर, फ्रांसिस मस्करेनस विटला, एक भक्तीक नित्यादर, राजेश निलिमा वेगस पेर्नाल, स्टेफन आनी वॅलेंटिना रोड्रिगस कुलशेखर चौकी, विल्सन जॉय डिसोजा नित्यादर, लॉयड आनी रीमा फेर्नांडीस वो मंजूर, लोना आनी एंटनी डिसोजा कुलशेखर, दिव्या पिंटो पेरमन्नूर. हे मिसाचे बलिदान जाल्ले उपरांत आमी आराधन प्रारंभ करतले आनी प्रत्येक जावन सर्व काजारी जोड्यां खातीर आराधना वेळार आमी मागतले. त्या देखून काजारी जोडी आसा तर तुमी सांगाता बसल्यार बरें आसलें आराधनाच्या वेळार. जर तर कोणी भायर आसात आनी भितर जागो आसा तर भायर आसल्यानी भितर येवचें. थोडो वेळ आमी येवकरीस्त आसल्या जेजूक आमी आराधना करचो. तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता आनी जेजू बाळकाच्या आशिर्वादान सर उबी रावया. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. सर्व पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रागच्या बाळका जेजूचे नोवेन. मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावंचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो इश्ट जावनची येलो. सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुण कर्ण दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. बाळक म्हणटा तितले चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. ह्या वेळार आमची सर्व तेसावां बाळका जेजू मुखार दवरया. प्रत्येक सावन आमचें काजारी जोडें बाळका जेजू मुखार दवरया. जावंक पुरो उणेपण पती थंय आसा पतिणे थंय आसा. जावंक पुरो बरो संबंद आमच्या मदें ना वा कुटुंबांत मोग उणें जाला वा कुटुंबांत देवबिरांत उणी जाल्या. कुटुंबांत कश्ट आसात. समजणेंत मस्त उणेपण आसा. आनी प्रत्येक सावन जेजूच्या कृपेचो आदार आम्हा सर्वांक जाय जाला. ह्या वेळार आमचे काजारी जिवीत बाळका जेजू मुखार आमी दवरया.
प्रार्थुया. ए भगवंत जेजू बाळका, तुझी सर पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक मुकोरलो आसता. तुका पातयेणीन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावानी बर. आमेन. सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझे कुशे सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार. नमान बरये कृपेन भरलेले तुम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुगसीचे जेजो. बरये देवाचे मये अम्मा बापया गाती विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीसलो, आनी देवाचो पूत मनीसलो, आनी देवाचो पूत मनीसलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका, आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका, आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका, आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे. ह्या जपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुलजीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन बरयले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागचे कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वता. आमेन. बाळका जेजू तावन जायते उपकार आमी मागून घेतल्यात. जायत्या रितीन बाळका जेजून आमकां आशिर्वादांनी भरला. आमचे मागणी ताणें स्विकार केला. ह्या सर उपकाराक बाळका जेजूक आमी अर्गां दिवया. ए बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुज्या मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दाये केले देव व्हड उपकारा खातीर आमची अर्गां आमी भेटोवंक आयल्या. तुजी काकुळदी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुज्या मुखार आमी दवरता. आजा पंचा इमाजे मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मदत जोडूं दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजूक. आमेन. आशिर्वाद. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावों तुमचें संरक्षण करूं, तुमच्या भितर तो रावों तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावों आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावों आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो रावों आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबे जी येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आतां आमी आराधन प्रारंभ करतले. मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा. तुझो करता सोमिया, तुका अर्गा दिता दुनिया. तुझो करता तुका अर्गा दिता, तुझो सोमी म्हूण मानून घेता.
मुझा सोमिया मुझा देवा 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 हालेलुया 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 जेजू क्रिस्त ह्या वेळार उंड्या रुपार आमच्या मदें हजर आसा. आम्हा सर्वांक सोडवण हाडसो हो देव हो. आम्हा सर्वांक आशीर्वादांनी भरसो देव हो. आम्हा सर्वांक ताज्या मोगांत वेंगसो देव हो. आम्हा सर्वांक ताजेस जावन करसो देव हो. ह्या पवित्र वेळार आम्हा सर्वांक खातीर आम्हा सर्वांक पातक्यां खातीर ताजो मोग दाखोवच्याक ताजी कृपा आमचे वयर वळोवच्याक ह्या पवित्र वेळार आमच्या मदें आसा. ताज्या वैभवांत कितेंच उणें ना.
सर्गाराचो तोच स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या वेळार उंडया रुपार आमच्या मदें हजर आसा. ताच्या वैभवांत कसलोच उणेपण ना. होस जावन आसा आमचो देव, नीज देव जेजू ख्रिस्त. 2000 वर्सां आदी मनशाचें रूप घेवन हांगासर आयिल्लो होस जेजू ख्रिस्त ह्या वेळार म्हज्या आनी तुमच्या मुखार ह्या उंडयाच्या रुपी हजर आसा. आमचो देव हांगासर हजर आसा. कदें वर्तें भाग आमचें ह्या देवाक आराधन करचें, ताच्या मुखार रावन ताका आराधन करचें. भाग हे आंज बुडव्यांचे सर्गार आसार देवा हुजीर रावन ताका गितां गावचें, स्तुती गितां गावचें, देवाक अर्गां दिवचें. आज हेंच भाग जेजू ख्रिस्त आम्हा सर्वांक दिवन आसा आनी आपोवन आसा. ह्या पवित्र वेळार आमी मदत मागया आनी आपोवया ह्या आमच्या देव मंदिराक हाजीरपण सर्व संत भक्तांचे. सर्गार आसार देवा हुजीर रावन तांणी देवाक स्तुती गितां गायतात. ह्या वेळार आमच्या संगात रावन ही आमच्या जेजू क्रिस्ताक स्तुती करूंक तांकां आमी आमच्या मोदगात आपोवया. आमी सर्व आंज बुडव्यांक आमच्या मोदगात आमच्या सांगाता सर्व आंज बुडवे सांगाता मेळोवन आमच्या ह्या जेजू क्रिस्ताक अर्गां दिवंक, ह्या जेजू क्रिस्ताक स्तुती करूंक, ह्या जेजू क्रिस्ताक वर्त्या मापान ताका अर्गां दिवंक आनी ताच्या आराधन करूंक आमी आपोवया आनी मदत आमी मागया मोरी मायेची. हो वेळ आमकां आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवचो. हो वेळ आमकां आमी जेजू क्रिस्ताक भेटोवन दिवचो. मोरये मायेक आनी आमच्या मोदगात आपोवया. तिजी ससाय आमी मागोवन घेवया आनी भोव वर्त्या रितीन तिच्या पुताक आमकां आमी समर्पण दिवंक आमी मागया आमी पवित्र आत्म्याक. आम्हा सर्वांक देवा ते एकठांय करचो जावन आसा पवित्र आत्मो. आम्हा सर्वांक मागणें करून शिकोवचो जावन आसा पवित्र आत्मो. आम्हा सर्वांक आब्बा बापा म्हणून उलोवंक आपोवचो जावन आसा पवित्र आत्मो. आम्हा सर्वांक मागणें करून शिकोवचो जावन आसा पवित्र आत्मो. हो वेळ जेजू क्रिस्ताक आमी आराधन करता आसता पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आनी फळाक आमी मागून घेवया. भोव वर्त्या रितीन आमच्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या सडवणदाराक आराधन करचें भाग आमकां तो दिवन दी आनी आमकां शिकोवन दी. आनी हो वेळ हो 1 घंटो त्रिनादीच्या दुसऱ्या मनशा सांगात आमी आसतना पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरून दी, ताच्या सक्त्यान आमकां भरून दी म्हणून आमी मागया. आनी आयचो हो दीस आनी हे आराधन प्रत्येक सावन आमच्या सर्व खाजारी साक्रामेंत जोडल्या भाव आनी भयणी खातीर आमी करचें जावन आसा आनी तांच्या खातीर आमी मागचें जावन आसा. ह्या पवित्र वेळार आमकां आमी जेजू क्रिस्ताक भेटोवया. जेजू क्रिस्ताचें आराधन आमी करया. कितेंच उणें नातलो जेजू क्रिस्त हो. आम्हा सर्वांक बेसाव आनी बरसो देव हो. सर्व स्तुती आनी होगळापाक फावो जाल्लो देव हो. हात आमी आमचे उसारया आनी जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका समया जेजू, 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 होगळाप तुका समया जेजू, होगळाप तुका समया जेजू, महिमा तुका समया जेजू, महिमा तुका समया जेजू, महिमा तुका समया जेजू, महिमा तुका समया जेजू, वंदन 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 तुका समया जेजू, जय जय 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 तुका समया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया,
Alleluia. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. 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 ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಅದು ಬರೀ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ
ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ Hallelujah Hallelujah जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा ह्या देवाच्या मुखार आमी आसा आमचे थंय उणेपण आसा आमची पातकां आसात आनी ह्या पातकां निमती देवाचे कृपा स्वीकार करूंक आमकां साध्य आमची पातकां आमच्या देवानी आमच्या मदें एक ब्लॉक जावन आसात आमची पातकां देवा थंय वचूंक आमकां सोडिनात आमची पातकां जावन आसा बंदड आमची पातकां जावन आसात बांद आमकां बांदून दवरचो ह्या संवसाराक ह्या वेळार हे आराधन मुंदरसूच्या पयलें आमी आमची पातकां आमी देवा लागीं रडया एक बरें काळीज आमचे थंय रस देवा म्हणून आमी मागया जायते फावटी आमी आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमच्या जेजू क्रिस्ताक आमी कश्ट केलां आमच्या पातकां निमती देवा विरोध देवातून पयस आमी गेल्या आमी केल्ले सर सुखी ह्या वेळार सोम्याच्या मुखार दवरया ताजे बक्षणे आमी मागया आमची जबाब सोम्या आमकां बक्षी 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 दुसऱ्यांचो मोग करच्यांत आमी सुकुल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी तुजो मोग करूंक आमी सुकुल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी जिवितांत पयलो स्थान तुका दिवंक आमी सुकुल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी जिवितांत म्हजीच खुशी हांवें केल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी जिवितांत म्हजेंच बरेंपण हांवें सोदून गेल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी जिवितांत दुसऱ्यांची लक्ष हांवें करिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी जिवितांत दुसऱ्यांक कुमोक हांवें करिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी जिवितांत मोसोर हांवें केल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी दुसऱ्यांनी नास जायचे म्हणून हांवें आशिल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी दुसऱ्यांचेर शिराप हांवें मागून घेतिल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी दुसऱ्यांचे कुटुंब पाड जायचे म्हणून हांवें चिंतिल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी तुका निजा देवाक सणून देवळांक हांव गेल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी तुका निजा देवाक हांवें सणून माट मंत्राच्या बोळाक हांव गेल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी तुका निजा देवाक सणून हांव पवित्र नतल्या जाग्याक वचून दुसऱ्या देवाक आराधन केल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी तुका निजा देवाक सांडून संवसारांत असले सक्त देव म्हणून हांवें स्वीकार केल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी म्हज्याच बोळाक हांवें पातयेल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी म्हजेंच ज्ञान सर्वस्व म्हणून हांवें चिंतल्याक सोम्या आमकां बक्षी म्हज्या पयशांचेर हांवें म्हजें जिवीत बांदिल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी म्हाका बरी सोबाय देवान दिल्या म्हणून गर्व हांवें भोगिल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी
पती थंय हांवें निर्लक्ष दाखयल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी म्हज्या पतीचो पतीणेचो मोग करूंक हांव चुकल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी दुसऱ्यांचे उतार आयकून म्हज्या पतीक म्हज्या पतीणेक हांवें कश्ट दिल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी दुसऱ्यांची शिकवण हांवें आयकून म्हज्याच कुटुंबांत हांवें दुबावल्याक सुम्या आमकां आमकां बक्षी बक्षी म्हज्याच भुरग्यांक पळोवन हे म्हजें भुरगें न्हय म्हणून हांवें चिंतल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी म्हज्या पतीक वा पतीणेक पळोवन कित्या खातीर देवा तुवें म्हाका ह्या मनशाक दिलोय ह्या पतीणेक दिलाय म्हणून तुवें तुजे वयर शीण हांवें उसारल्याक सुम्या आमकां बक्षी म्हजे काजाराचें जिवीत नाका म्हणून जायते फावटी हांवें चिंतल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी म्हज्या काजारी जिवितांत मोग उणें जाल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी म्हज्या काजारी जिवितांत मागणें उणें जाल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी म्हज्या काजारी जिवितांत आनी कुटुंबांत तुका म्हजो सर्वस्व म्हणून स्विकार करिनातल्याक सुम्या आमकां बक्षी म्हज्या काजारी जिवितांत म्हज्या पतीणेक वा पतीक पयलो स्थान दिवच्या बदलाक दुसऱ्या कोणाक हांवें स्थान दिल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी काजारी जिविताचो पवित्र बांद सुटोवन दुसऱ्या थंय हांवें संतोष पावल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी काजारी जिविताचें पवित्रपण सांडून प्रद्वार हांवें केल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी काजारी जिविताचो बांद हांवें सुटोवन दुसऱ्या थंय हांवें समाधान आनी कुशलकाय सोदुल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी दुसऱ्या दादल्या थंय वा स्त्रिये थंय आशा हांवें केल्ल्याक सुम्या आमकां बक्षी आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी चुकल्या जावं पुरो म्हज्या काजारी जिवितांत जायते फावटी हांव चुकल्या आमचो देव जावन आसा मोगाचो देव आमचो देव जावन आसा बोगसाणें दिवचो देव आमचो देव जावन आसा आमची पातकां बोगसूंचो देव आमच्या देवा थंय आमी आमच्या पाताक रडासय काळजांत हांवन आमच्या पाताक आमी रडासय आमी पाताक रडटना आमी काळजांत दूख आमी बोगासय तवळ जेजू क्रिस्त आमची पातकां बक्षिता खूब सारे वेळार तो पातकां बक्षिता आनी आमची धाकटी पातकां बरे करणे निमती मिसा वेळार आराधना वेळार तो आमकां बक्षिता होच जेजू क्रिस्त ह्या वेळार जिवंत जेजू क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या खातीर मरण पावलो जेजू क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मरण पावलो जेजू क्रिस्त ह्या वेळार आमच्या मुखार ह्याच पवित्र उंड्या रुपार हजर आसा आमची काळजां आमी त्याच जेजू लागीं रडया आमचे उणेपण जेजू लागीं रडया तुमी आमकां बोगोस म्हणून आमी मागया पयस तुजे तावन पयस प्रयाण हांव करता तुजे तावन फोळा फोळ घेता पयस तुजे तावन पयस प्रयाण हांव करता तुजे तावन फोळा फोळ घेता पूण म्हजो देव गोरो संगी आसाय तो मोदूस वाडावंकानी सताक ओडूं नितळ म्हाका कर सोमिया निवळ म्हाका तर तूं संतोषान तुजे चर्चिये येता महिमा तुजी गावच्या महिमा तुजी गावच्या नितळ म्हाका कर सोमिया निर्मळ म्हाका दवर तूं संतोषान तुजे चर्चिये तोलो महिमा तुजे गावच्या महिमा तुजे गावच्या ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा ताका अर्ग आनी होगळाप दिवचो वेळ हो आमच्या जिवितांत ताणें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर आमच्या जिवितांत ताणें वतल्या बेसावां खातीर
आमच्या जेजूक अर्घां दिवचो वेळ हो, आराधनाचो प्रमुख वेळ हो. सरकाराजार सर्व आंज उडवे देवाची स्तुती घेतात आणि गातात. देवाक अर्घां ताणें दिवन आसात आणि आमच्या देवान जेजू क्रिस्तान आमचे वयर केल्ल्या सर उपकारांक ताका अर्घां दिवचो वेळ हो. आमी ताका अर्घां दिवया. आमची जबाब अर्घां तुका सुमया जेजू, Asumia Jesu. अर्घां तुका सुमया जेजू, Argatuka Asumia Jesu. अर्घां तुका सुमया जेजू. Argatuka Asumia Jesu. आमचो देव तूं जाल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. आमचो मोग तुवें केल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. आमची पातकां तुवें बक्षिल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. खुर्साचें मरण स्वीकार केल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. साल्वासांव आमकां तुवें दिल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. आमची निंदा तुवें स्वीकार केल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. आमचे खोटेपण तुवें स्वीकार केल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. आमकां बेसावांनी तुवें बरयल्याक, Argatuka Asumia Jesu. आमकां कुरपेन तुवें बरयल्याक, Argatuka Asumia Jesu. तुजे राजाक आमकां आपयल्याक, Argatuka Asumia Jesu. सर्गाची जायतीदारां तुवें केल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. देवा बापाक आमचो बाप जावन दिल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. कुरपेची जरी तुवें वळयल्याक, Argatuka Asumia Jesu. तुज्या उतरांद्वारे आमकां पोसुल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. सतानी तिची वाट तुवें आमकां दिल्ल्याक, Argatuka Asumia Jesu. उंड्या मासान आमकां तूं पोसताय देखून, Argatuka Asumia Jesu. येवखरिस्तांत आमकां तूं राखताय देखून, Argatuka Asumia Jesu. तुका आराधन करूंक आमकां फोव केलाय देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमा सर्वांक मोगान तूं भरताय देखून, Argatuka Asumia Jesu. सर्व आमची चिंतपां तूं शुद्ध करताय देखून, Argatuka Asumia Jesu. सर्व रितीन आमकां पोसताय देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमकां रावंक बरें घर तुवें दिल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमकां बरें कुटाम तुवें फावो केल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमकां बरी भुरगीं तुवें फावो केल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. पोती आनी पतीण तुवें आमकां दिल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. जियोंक बरें काम तुवें आमकां दिल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमची मागणी तुवें स्वीकार केल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमची पिडा शिडा तुवें गुण केल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमची दुखां तुवें पुसुल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमा सर्वांक वेंगून रावल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. सर वस्तू प्रा चड आमचो मोग केल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमच्या काळजांत तूं वस्ती करताय देखून, Argatuka Asumia Jesu. पवित्र आत्म्याक आमकां बसयल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. पवित्र आत्मा आमकां दिल्ल्या देखून, Argatuka Asumia Jesu. पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी आनी फळांनी भरताय देखून, इगर्ज माथेद्वारी आमचो पोस करताय देखून, Argatuka Asumia Jesu. आमच्या जिवितांत जायती बेसावां जेजू क्रिस्तान केल्यांत. ह्या वेळार जेजूक अर्घां दिवचो वेळ हो. जावंक पुरो म्हज्या वैयक्तीक जिवनांत हांवें मागिल्लें म्हाका मेळ्ळां. जावंक पुरो म्हजे कश्ट जेजून उणें केल्यात. जावंक पुरो म्हजी पिडा शिडा जेजून उणें केलां. ह्या वेळार जेजूक आमी अर्घां दिवया. संतोशाचो वेळ हो. आमचो जावन आसा नीज देव आनी नीज देव जावन ताणें म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुडींत म्हज्या आत्म्याक ताणें सगळे रितीन बरेंपण दिलां. ह्या वेळार सुमे जेजूक आमी अर्घां दिवया. हांगासर ह्या उंड्या रुपार जेजू क्रिस्त म्हज्या मदें आसा, आमच्या मदें आसा. ताजो प्रकाश तो हांगासर फांकोन आसा. ह्या सगळ्या देव मंदिरांत तो हजर आसा. ताका आमी अर्घां दिवया. मेळिल्ल्या स्वरूपकारांक ह्याच जेजू क्रिस्ताक आमी अर्घां दिवया. Jesu tukas tiyak maga, Erkan Jesu tukas tiyak maga, Erkan tukazam hoglam tukazam ata ani sada, Erkan tukazam hoglam tukazam ata ani sada. Sangat amanya. Erkan Jesu tukas tiyak maga, Erkan Jesu tukas
दिल्याक म्हाका बावडो कसो तुजो उपकार जालाय तूं सोडवंदा बावडो कसो तुजो उपकार जालाय तूं सोडवंदा म्हाका सोम्या तुजो आदार जावं तुजो परगटा म्हाका सोम्या तुजो आदार जावं तुजो परगटा देवर गांदिता भेण्या तुज्या स्वादीक सोम्या मोजा देखून नरगादिका दिनाक तुझ्या स्वाधीन सोम्या तुझ्या मुर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका मुर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका मुर्गा तुका बगडा तुका आनी सदा अर्गा तुका बगडा तुका आता आनी सदा मुर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका मुर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका हालेलुया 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 ह्या पवित्र वेळार आमी आमकांच जेजूक समर्पिया आनी आमच्या समर्पणा सांगाता आमच्यो गरजोय त्याच देवा मुखार आमी दवरया ह्या वेळार आमी समर्पिया आमकांच आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या रुपार आमच्या मुखार हांगासर आसा आनी आमचे समर्पण तो स्वीकार करता ह्या तीर बरवशान आनी बावरतान आमकांच आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया मोगळा जेजू ह्या पवित्र वेळार आमी आमकांच समर्पिता तुज्या स्वरुपाचो आनी सारक्याचो जावन तुवें आमकां रचलोय सोम्या जेजू म्हजी करण्यो म्हजी चिंतपां म्हजी आलोचनो म्हजी प्लॅन्स कितें सर्वस्व आसा सोम्या जेजू ह्या वेळार हांव तुका समर्पिता म्हजें उणेपण म्हजी पातकां सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी पिडा शिडा सोम्या जेजू हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू तुजें तशें तुज्या लागीं येवंक हांव आशेता जशें निकोदेमस राती तुजे थंय चलोन आयलो तुजे तावन उतरां तो आयकोंक आशिल्लो स्वताची नितीची वाट तो आयकोंक आशिल्लो आनी चलोवंक आशिल्लो सोम्या जेजू त्याच भशेन हांव आज तुजे लागीं आयलां पुबलीकानान देवळांत रावून
आपल्या पातकांक तुज्या मुखार येवन रडलो आनी खाकूळ ताणें मागली आनी ताज्या मागणें तुवें स्विकार केलें सुमिया. त्याच भशेन सुमिया तुज्या मुखार आज हांव उबो रावलां. सुमिया म्हाका स्विकार कर आनी म्हाका हांव तुका समर्पिता ह्या वेळा. सुमिया जेजू तुजो आशिर्वाद म्हजे वयर घाल. सुमिया जेजू जायत्या रितीन हांव चलवलां म्हज्या जिवितांत, म्हज्या वेव्हारांत, म्हज्या कुटुंबा जिणयेंत, म्हज्या खासगी जिवितांत. सुमिया जेजू हांव चलवलां. सुमिया जेजू तुजो आदार नासतना जिवंकूच म्हाका मोन ना. सुमिया जेजू म्हाका स्विकार कर ह्या वेळार. तुजी कृपा म्हजे वयर तूं वोत. सुमिया जेजू तुजो कृपेच्यो जरी म्हजे वयर तूं वोत ह्या वेळार. सुमिया जेजू तुका हांव समर्पिता ह्या वेळार. म्हाका स्विकार कर सुमिया, म्हाका स्विकार कर सुमिया. आमचे संगी तूं आसाय जेजू, तूं आसाय जेजू, तूं आसाय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय जेजू, तूं आसाय जेजू, तूं आसाय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखा तूं संगी आसाय जेजू. दिल तुजी ससाय आमकां, दिल तुजी ससाय. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखा तूं संगी आसाय जेजू. दिल तुजी ससाय आमकां, दिल तुजी ससाय. बेंबीरांत म्हाका दोस्ताना, धैर्यान आमकां तूं भरताय जेजू. दुस्मान आमकां वेडो घालतना, जैत आमकां सोडिताय जेजू. जैत आमकां सोडिताय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखा तूं संगी आसाय जेजू. दिल तुजी ससाय आमकां, दिल तुजी ससाय. बेजाराय आमकां दिसताना, संतोष काळजान तूं भरताय जेजू. दुखची उतरां काळजाक भोगतना, वचून करपा तूं दिताय जेजू. वचून करपा तूं दिताय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखा तूं संगी आसाय जेजू. तूं तुजी ससाय आमकां, दिल तुजी ससाय. श्रीनाथ आमी बुडून वेताना, वाटेक भायरेंक दाखयताय जेजू. कष्टा नश्टां कावजेन वेताना, उत्तेजन दिवन सांबाळताय जेजू. उत्तेजन दिवन सांबाळताय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखा तूं संगी
तुझी ससाय आमकां दी तुझी ससाय आमचे संगी तू आसाय जेजू तू आसाय जेजू तू आसाय जेजू ह्या पवित्र वेळार काजारी साक्रामेंत जोडले सर्व तुमकांच तुम्ही ह्या जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवचे काजारी साक्रामेंत जावन आसा देवाचें संयोजन ह्या संवसाराक मनुष्य कुळाक देवान दिल्लो पयलो आशीर्वाद जावन आसा वाडा सडा संवसार बरा आणि जेजू क्रिस्त ताच्या परगट जिणेन काजारी साक्रामेंत असो काजारी जिणेचो महत्व उखलून धरता जायते फावटी ती दोगांनी बगारी एक देवान येवचिल्लें हें जिवीत जायत्या उतरां प्रमाणे जेजू क्रिस्त काजारी जिविताचो साक्रामेंताचो महत्व उखलून दवरता काजारी साक्रामेंत स्वीकार केल्ली सर्व ह्या वेळार तुमकांच तुम्ही ह्या जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवचे जर तर तुमची भुरगीं आसा काजारी साक्रामेंत जोडला तर वा तुमची आवय बापूय काजारी साक्रामेंत जोडला तर तांकां तुमी ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवचे मोगाळा जेजू काजारी साक्रामेंत जोडुल्ली आमी जायतो संतोष आनी बेसांव तुवें आमच्या काजारी जिवितांत घालाय जिवितांत जायते फावटी कश्ट आयल्यार निरासपण आयल्यार सुमया जेजू तुवें आमकां परत एकवटायलाय सुमया जेजू तुज्या बेसांवांनी तुवें आमकां भरल्याय आमकां बरी मोगाळ भुरगीं तुवें दिल्याय आमच्या कश्टांत सुमया जेजू तुवें आधार आमकां दिलाय आनी सर्व रितीन आमचें कुटुंब तुवें राखलाय सुमया जेजू ह्या वेळार आमी तुका समर्पितांव आमचो खाजारी बेस्त सोमिया तुका आमी समर्पितांव तुझे योजन जावन आसा आमी सांगाता जी येसय तुझे योजन जावन आसा आमी संतोषान जी येसय सोमिया जेजू ह्या वेळार आमी आमकांच तुका समर्पितांव सोमिया जेजू आमच्या खाजारी जिविताचे उणेपण आमी तुजे तुका समर्पितांव सोमिया जेजू जावंक पुरो म्हजो पती बेबदो पियेता घरा समाधान ना शांती ना कुटुंबाचे कुटुंब पळयना कुटुंबाचो कसलोच हुस्को ताका ना जावंक पुरो हांवें एकल्यानूच म्हजें कुटुंब हांवें मुंदरून वरिसय जावंक पुरो म्हजो पती म्हज्या कुटुंबांत कांयच इंट्रस्ट दाखयना जावंक पुरो म्हाका मारता ताज्या उतरांनी म्हाका खेणटा आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आमच्या काजारी जिवितांत जावंक पुरो आमकां समाधान ना अशें आसा तर ह्या वेळार तुमच्या पतीक जेजू क्रिस्ताक समर्पिया जावंक पुरो तुमचो पती म्हजो पती कोणेंगी शिकोवन दिली उतरां आयकून म्हजे वयर जुलूम चलयता जावंक पुरो ताज्या आवय तावन ताज्या भयण्या तावन नाका जाल्ली उतरां शिकोवन आयकून म्हाका तो मोग करच्यान चुकला बगार म्हज्या सांगाता रावच्या बदलाक जावंक पुरो जायते फावटी म्हज्या ताज्या आवयचो वा भयणीचो गुलाम तो जाला जायते फावटी काजारी साक्रामेंताचो महत्व ताणें समजोवच्या बदलाक दुसऱ्यांची उतरां ताजी इश्टांची उतरां शिकोवन ताका प्रमुख जाल्यांत आनी कुटुंब जिवीत आमचे काजारी जिवीत संतोषान मुखाराच्या बदलाक दुखेंत आमी मुंदरून आसा सुमया जेजू ह्या वेळार असलें कुटुंब जर तर आमकां फावो जाला तर जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवया जावंक पुरो म्हजी पतीण बरी ना जावंक पुरो म्हज्या पतीणेची चिंता सारकें ना जावंक पुरो म्हज्या पतीणेंतल्यान म्हाका मोग सारको मेळना जावंक पुरो पतीण तिच्याच विचार चिंतून आसा कुटुंबाचो तिका हुस्को ना जावंक पुरो म्हज्या पतीणेंतावन हर एका दिसा बेणची कातारची तसली उतरां इल्लोसो जाल्यार समाधान कुटुंबांत ना जायते फावटी हांव चिंता जावंक पुरो कित्या खातीर हांव खादर जालो खादर जायनासतना रावलो जाल्यार कितलें बरें आसलें संतोषान हांव वाचतो आसलो कित्या खातीर देवान म्हाका असली एक सैरीक धाडली असले स्त्रिये सांगता कित्याक म्हजें खाजार जालें सोम्या सगळो हांव देदस्पर जालां जायते फावटी असले नेगेटीव चिंता आमचे जावन सांग पुरो
जायते फावटी खासदारी जिवितांत संतोषाच्या बदलाक दुखाची जरियत चड वाडल्यात जावंक पुरो. ह्या पवित्र वेळार जर तर हांव पती जावन म्हज्या पत्नीने जावन बरो संबंध म्हाका मेळना, मोग म्हाका मेळना, कुटुंब देसपाट जावन आसा, तर आमी आमच्या पत्नीक ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवया. जावंक पुरो म्हजो पती वा पत्नी खासदारा भायर दुसऱ्या सांगात जियोन आसा, दुसऱ्या सांगात वचून आसा, वा दुसऱ्या सांगात संबंध ताणें दवरला, कुटुंबांत आसक्त ताणें उणें केल्या, भुरग्यांक बऱ्यांकन पळयना, कित्याक भायर दुसरें रिलेशनशीप आसा, एक्स्ट्रा मॅरिटल रिलेशनशीप. ह्या प्रत्येक वेळार आमच्या पतीक वा पत्नीक असलेल्या संबंधांत वळख जाल्यार जेजू क्रिस्ताक ताका आमी समर्पिया आनी एक बरें मौन तो जेजू क्रिस्त आमकां रसून दी म्हणून आमी मागया. आमच्या खासदारी जिवीत जेजू क्रिस्ताक समर्पिया. आमच्या खासदारी जिवितांत मोग बरोवन वाळोवन दी. एकामेकाक रेस्पेक्ट दिवचें, आमकां ती बरी संवय प्रारंभ जावं दी. एकामेकाचो हुस्को पळोवचें, एकामेकाक गौरवान पळोवची ती बरी मोत आमकां तो दिवं दी म्हणून आमी मागया. प्रत्येक जावन सहिती खासदारी जोडी हांगासर आसात. आपल्या जिविताची 20, 25, 30, 40 वर्सां सांगात जियेल्लीं आनी आपल्या खासदारी जिविताच्या त्या मोगाच्या हंतर उत्तीम हंतर तांणी हांगासर आसात. आमचे खासदारी जिवीत ह्या जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया. ताजो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. हे खासदारा वेळार आमी दोगांनी घोव आनी बायल दोगांनी आमी दोगां आमी एक जावन देवा लागीं हो सल्लो आमी करता. त्या देखून हर एका खासदारी जिवितांत देव एक पार्टी, घोव आनी न्हवरो, घोव आनी बायल आनी एक पार्टी, दोगां जाणां देव एकलो आनी आमी दोगां जाणां एक देवा लागीं सल्लो आमी करता. जर तर ह्या सल्ल्यांत आमी सुकल्या तर खासदारी सक्रामेंत बांदून हाडच्यात आमी सुकल्या तर खासदारी सक्रामेंत तिरसण आमकां मेळ्ळो ना तर सुख समाधान आमकां मेळ्ळो ना तर ह्या वेळार आमकांच आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया. जावंक पुरो आमची भुरगीं, आमची धूव वा आमचो पूत कश्टोन आसा खासदारी जिवितांत, जावंक पुरो आमच्याच वळखीचे कोणी कश्टोन आसात, तांचो उगडास आमी काडया. तांचे नांव आमी आमच्या मोतींत उसारया आनी जेजू क्रिस्ताक ते खासदारी जोडे आमी भेटोवया. मन परिवर्तन जावन हर एक खासदारी जोडे एकामेकाक स्वीकार करचे ते भाग जेजू क्रिस्त ह्या वेळार दिवन दी म्हणून आमी मागया. आनी सर्व खासदारी जोडी आमकांच आमी जेजू क्रिस्ताक ह्या वेळार भेटोवया. जेजू मोगाळ तुये, जेजू मोगाळ तुये, जेजू जेजू तुये रावंक जेजू तुये. कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या, कुटुंबांत म्हज्या घरान म्हज्या, कुटुंबांत म्हज्या घरान म्हज्या, जेजू जेजू तुये रावंक जेजू तुये. जेजू जेजू तुये रावंक जेजू तुये. कुटुंबान म्हज्या एकवट दितो, कुटुंबांत म्हज्या एकवट दितो, कुटुंबान म्हज्या मायपास दितो, कुटुंबांत म्हज्या मैपास दितो. जेजू जेजू दितो एकवट मायपास दितो. जेजू जेजू दितो
भरतूं उठा मुझे उल्लासन भरतूं कुटा मुझे उल्लासन भरतूं जेसू जेसू भरतूं संतोषन उल्लासन भरतूं जेसू जेसू बरतू संतोषन उल्लासन भरतू जेसू मोगाळ जेसू मोगाळ तुये जेसू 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 तुये जेसू जेसू तुये रावो जेसू तुये रावो जेसू तुये रावो जेसू तुये ह्या वेळार आमच्या काजारी सक्रामेंताचे फळ जावन आजच्या आमच्या भुरग्यांक जेजूक आमी समर्पिया सुम्या जेजू तुवें आमच्या काजारी जिवितांत आशिर्वादान सावन आमकां भुरग्यांचे देणे फावो केलाय हर एक भुरगें सावन आसा सुम्या तुवें दिल्लें हें देणें ह्या वेळार आमी आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पित हांव सुम्या जेजू तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जिणयेची बरी विसवणी तांकां करूंक तांकां कृपा दी जायतीं जाणां आमची भुरगीं बरी सैरीक एक आशेवन आसात जिविताचे सांगातपण तांणी आशेवन आसात खाजारी साक्रामेंत जोडूंक तांणी आशेतात एक बरो सलो बरी सली मेळोवंक आनी आपले खाजारी साक्रामेंताचे जिवीत जिवंक आशेतात सुम्या ह्या वेळार असले सर युवक आनी युवतींक आमी तुका समर्पित हांव सुम्या तांचेर आशिर्वाद घाल प्रत्येक जाण सुम्या आमच्या युवकांक आनी युवतींक बरें शिका पासून बरें कामाचे सोदनेर तांणी आसात सुम्या तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांकां बरें काम मेळच्याक तांकां तूं आशिर्वादान बर तांच्या जिवितांत बरी विसवणी करच्याक कसलीच वायट संवयेक तांणी पडनाशें कसलेच आमल सेवणाक वा ड्रग्साक तांणी वळख जायनाशें एक बरें जिवीत जिवंक जिविताची विसवणी करूंक तुका मानता तसलें मनसुकेचें जिवीत जिवंक तुज्याच साक्रामेंतांक मानान आनी गौरवान स्विकार करूंक तुजे उपादेसान शिकोवन पाळचें आनी भक्तिवंत क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडचें कृपा सुम्या आमच्या भुरग्यांक तूं लाभय आमच्या युवा जाणांक तूं लाभय सुम्या जेसू ह्या वेळार आमच्या सर युवकांक सर आमच्या युवतींक आमी तुका भेटयता आमच्या खाजारी साक्रामेंताचे फळ जावन ह्या सर भुरग्यांक आमी तुका भेटयता सुम्या तांकां तूं स्विकार कर तांकां आशिर्वादांनी बर तांकां सांगातपण तुजें दी अशें तुका मानता तसलें जिवीत बांदून हाडूंक जो कोण खाजारी साक्रामेंत घेवंक आशेता तांकां बेगीन खाजारी साक्रामेंत मेळोवंक तांतूं तिरासण मोग शांती समाधान मेळोवंक आमी मागया आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या भुरग्यांक आमी समर्पिया रक्तांका सोम्या रक्तांका तूं रक्तांका सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं तांचे संगी राव रक्तांका तूं रक्तांका सोम्या ह्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आमी मागया पवित्र आत्मो आमी स्वीकार केला पवित्र स्थानांत आमी पवित्र आत्मो आमी स्वीकार केला क्रिस्म घेतल्या वेळार परत पवित्र आत्म्यान आमी भरल्या हर एक साक्रामेंत आमी स्वीकार करता आसतना पवित्र आत्म्यान कृपा आमी सोडता ह्या पवित्र वेळार ह्या आराधनाच्या वेळार जेजू लागीं आमी मागया
जेजून तू ताज्या आपोस्तालांक बसयल्ले तुमकां परकली ताक धरतलो आनी जे कितें हांवें शिकयलां तें सगळें तो तुमकां शिकयतलो आनी सगळें उगडास हाडटलो तुम्ही कितें उलयसय तें सगळें पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो सुम्या जेजू पवित्र आत्मो ह्या इगर्ज मातेक सोलोवन आसा सुम्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी उलयता पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी मागणें करता पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचे क्रिस्ती जिवीत आमी बांदून हाडटा सुम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार आमी मागता भरपूर मापान उदंड मापान सुम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आमच्या थंय धाड पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां भर सुम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून पवित्र आत्म्याचे मिसावांनी आमी वळख जावच्याक आनी जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रगट करूंक आमकां शिकय सुम्या जेजू तुजो पवित्र आत्मो आमचे वयर धाड आमचे बिजोड जाल्लें तें काळीज तें हालोवन दी आमच्या काळजांत पवित्र आत्मो परत बळादीक रितीन अस्तित्वाक येवं दी आनी तशेंच आमचे जिवीत आमचे पर्सनल जिवीत पवित्र आत्मो नितळ करून दी उर्जीत करून दी ह्या वेळार आमी मागया त्याच जेजू लागीं सम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां धाड तुवें आपोस्तलांचेर पवित्र आत्मो धाडलो ते सक्तेन बरले तुजी उतरां ती प्रगट तांणी करूंक प्रारंभ केली बियान ते बरयल्ले जुदेवांच्या बियान ते बरयले पवित्र आत्मो आयले तक्षणच तांचे ते धैर्य आयलें सकत आयलें ते भायर आयले उलयले हजार आनी हजार लोकांक तांणी पवित्र स्थान दिलो तांकां बंदेंत घाल्यारी तांकां जरबदांनी मारल्यारी शिक्षा तांकां दिल्यारी जिवेशी मारल्यारी तांणी सलवोंक ना बगार तुजे उतार तांणी प्रगट करूनच गेले कित्याक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तांणी आजापां केली सर्व जाग्याक ते गेले तुजी खुशी तांणी सांबाळली सुम्या जेजू ह्या वेळार आमी मागता हांगासर जमलेल्या सर्व आमच्या भावांनी भयणींक सुम्या जेजू तुका आमी समर्पिता सुम्या जेजू परत तुज्या त्या उज्याच्यो त्यो जिब्यो आमच्या वयर देवोवन दी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी परत भरच्याक आनी तुजी शुभ वार्ता आमी प्रगट करच्याक काजारी जिवितांत तुमकां तुवें आमकां दिल्लें तें मिसांव परत भोव उर्जीत रितीन उल्हासान स्विकार करच्याक आनी हे मिसांव दुसऱ्याक आमकां दिवच्याक फावो कर सुम्या जेजू तुजो पवित्र आत्म्याक आमकां परत धाड आनी आमकां बळान भर सक्तेन भर सुम्या जेजू आनी पवित्र आत्म्यान आमकां परत नेटय बळान भर सुम्या जेजू पवित्र आमचेर देवोन मोगाच्या आमचेर देवोन आमच्या दुखां बुजवून दिवगे आमच्या दुखां बुजवून दिवगे म्हज्या कश्टांत आदार जावन म्हज्या कश्टांत आदार जावन म्हज्या आत्म्यांत उजवाड जावन म्हज्या आत्म्यांत उजवाड जावन जेजू बसयल्या
हांगासर कोणी काजारी साकरमेंत जोडले दादले आसा तर तुम्ही उबे रावचे एक ल्हान मागणें आसा जेजू क्रिस्ताक साक्रमेंत आसल्या जेजू क्रिस्ताक आमी करचें काजारी साक्रमेंत जोडले सर दादले उबे रावचे स्त्रियो दयेकर न बसात दादले मात्र उबे रावात काजारी साक्रमेंत जोडले म्हज्या उपरांत तुमी ही उतरां म्हणची आनी हे मागणें जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवचें भोव मोगाळ बापा भोव मोगाळ बापा तुवें म्हाका पवित्र साक्रामेंता काल पवित्र सक्रामेंता काल हे म्हज्या सांगातिणी पासोद ह्या म्हज्या सांगातिणी पासोद अर्गां तुका दिता दिता कितलो मोग आनी सांगात तुवें तुज्या मुखांतर म्हाका फावो केलाय म्हज्या भोव कश्टांच्या घडयांनी तिजी बुजवण आनी धैर्य तशेंच भोव संतोषाच्या घडयांनी तिजो पाठिंबो आनी मोग मेळ्ळा आसता तिका सदांच विश्वासी रावच्याक लग्ना दिसा केल्ली बसवणी जिवी करता सुखांत तशेंच दुखांत पिडेंत तशेंच भलायकेंत हांव तुजे सांगाता रावतलो आनी मोगान आनी मानान तुका लेखतलो आविशपणाच्यो घडयो जिखतलो आनी मोरा पर्यंत तुका एकीनपणी सांगात दितलो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन दयकन बसात काजारी साक्रमेंत जोडली सर स्त्रियो उबे रावचे आनी एक ल्हानशें मागणें जेजूक आमी भेटोवचें काजारी साक्रमेंत जोडली सर स्त्रियो भोव मोगाळ जेजू तुवें म्हाका पवित्र साक्रामेंतां काल दिल्ल्या ह्या म्हज्या सांगात्या पासोद अर्गां दिता कितलो मोग आनी सांगात तुवें ताच्या मुखांतर म्हाका फावो केलाय म्हज्या भोव कश्टांच्या घडयांनी ताजी बुजवण आनी धैर्य तशेंच भोव संतोषाच्या घडयांनी ताजो पाठिंबो आनी मोग मेळ्ळा आसता ताका सदांच विश्वासी रावच्याक लग्ना दिसा केल्ली बसवणी हांव जिवी करता सुखांत तशेंच दुखांत पिडेंत तशेंच भलायकेंत हांव तुजे सांगाता रावतली आनी मोगान आनी मानान तुका लेखतली अविश्वासाच्यो घडयो जिखतली आनी मोरा पर्यंत तुका एकीनपणान सांगात दितली बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन Ooh.
देवा तुझ्या विचित्र साक्रामेंता काल तू आमचो सर्वांचो मोग करताय. प्रत्येक जावन ह्या खाजारी जोडयांक समर्पिल्लो दिसात सर्व आमचे खाजारी साक्रामेंत सोडले बाबा आनी भयणीक सुम्या जेजू तुका आमी समर्पिता. तुजो आशिर्वाद विशेष रितीन आमच्या कुटुंबाचेर तूं वत. प्रत्येक सवन खाजारी साक्रामेंत सोडले आमच्या ह्या जोड्यांत मोग माया मोग बरो संबंध गौरव तांच्या मदें वाडोवन दी. एकामेकाक मोगान स्विकार करूंक आनी सर्व कश्टां दुखीन दिसा सांगात दिवंक आनी तशेंच मोरासरी हो खाजारी साक्रामेंत मोगान वेंगूंक तांकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमचे संगी तू आसाय जेजू, तू आसाय जेजू, तू आसाय जेजू, तू आसाय जेजू, तू आसाय जेजू. बेसांव जाल्ले उपरांत आतां स्थला उणी आसतली. खाजारी साक्रामेंत जोडल्यांनी मुखार येवचें.